Artist Rajdeep Naik exposed the government during his performance, Gao Jahalo Janto, at Kala Academy in front of the audience. He highlighted many issues faced by artists during their performances. He appealed to the government that all these issues should be resolved, or we all artists would come on the road. आणि आमच्या सगळ्या कलाकारांक पावनी, आमच्या मिनिस्टरांक पावनी, आमच्या आर्ट अँड कल्चर मिनिस्टराक पावनी, सगळ्यांक पावनी. ही जी वास्तू आसा कला अकादमी फाटली 3 वर्सां जाली बंद आशिल्ली आणि ही वास्तूची गणना अशी आसा की आशिया खंडान ह्या वास्तूचें नांव घेतलें वतालें. हांगा जर पिन पडली जाल्यार फाटल्या मनशाक तें आयकोपाक येतालें. फाटली 3 वर्सां जाली आमच्या सरकारान ही रिनोवेट करपाच्या नांवान कितें तरी केलां. आतां कितें तरी केलां तें कितें केलां हें तुमकां सांगपाक सोदता हांव. 70 का 75 कोटी मोडून आमची कला अकादमीचें रिनोवेशन केलां अशें गोविंद गावडे मानाधीक मंत्री म्हणटा आणि ताका क्लीन चिटूय आमचो मुख्यमंत्री दिता. जर 75 कोटी रुपया मोडून हे रिनोवेशन केलां जाल्यार हे 4 स्पिकर आमी भाड्याचे हाडून लायल्या. भितर मायक आसा ते सगळे भाड्याचे. ही दशा माझ्या पंढरीची, आमी कलाकारांची पंढरी म्हणटा ती अकादमी, त्या पंढरीची केल्या. हांकां कोण माफ करचो ना. आमी गोंयकार तरी माफ करचे ना आनी तांकां काळूय आनी इतिहासूय माफ करचो ना. हांव मागता मातसो कर्टन ओपन करचो, मातसो कर्टन ओपन करचो. ही जाली साऊंड सिस्टमाची गजाल. चार्ल्स कुरेया खूब नांवां दवरली आमी. जाणें आपली तकली वापरून हेजे एकॉस्टीक तयार केल्ले. ते एकॉस्टीक काबार करून दवरला, कारण हो मल्टी पर्पज हॉल न्ही, हे थिएटर आशिया खंडान हेजें नांव आशिल्लें. आनी हे एकॉस्टीक आसा पळय थंय आवाज घुमता म्हणून आमकां ह्या थिएटराची साऊंड सिस्टम जी कितलेशेच कोटी मोडून गेल्या ती तयार जायना. फाटल्यान आमी ह्यो ज्यो लायटी दिश्टी पडटा पळय, ह्यो लायटी आखांत ज्यो आशिल्ल्यो कोणूच हेका नांव दवरपाक शकनाशिल्ले, पूण आयज ह्यो LED वापरल्या. 1000चो जो स्पॉट आशिल्लो तो काडून 100चो स्पॉट घातला. जेन्ना तुमकां नाटक जेन्ना प्रेजेंट करता तेन्ना खुबसो काळोख दिसता. हो काळोख आमचो न्ही, हो कला अकादमीन जें कितें कर्म केलां ह्या मिनिस्टरांनी आणि तांच्या जाळवणदारांनी, तांची ही कर्मां. ही लायट ऑटोमॅटीक कलर चेंज जाता. तिसरी गजाल, हो जो पड्डो आसा तो पड्डो भितर वता, ऑटोमॅटीक भितर वतलो. आयज आमकां तो ओडून भितर व्हरचो पडटा. ही परिस्थिती करून दवरल्या. ही कला अकादमीची परिस्थिती. म्हणून हांव कला अकादमीच्या अध्यक्षाक, आमच्या मानाधीक मुखेलमंत्र्याक कोणे कलाकारांक सांगू ना सांगू, एक कलाकार म्हणून म्हाका सांगपाक जाय, कारण हो आमचो जनतेचो पयसो तुम्ही वाट लायला हे खणखणीतपणान सांगता तेन्ना तुम्ही जाग्यार येतले. तुमच्या सगळ्या उजीर एक निवेदन एक कलाकार म्हणून हांव ताका दिवपाक सोदतां. फक्त 1 मिनिट घेता. ते कितें निवेदन केलां तें वाचता. म्हज्या फेसबूक पेजीचेरूय तें आसतलें. राजदीप नायक वळवय सावय वेरे, फोंडे गोंय. फोन नंबर 9923415622. प्रति अध्यक्ष कला अकादमी पणजी गोंय. तारीख 29/4/2024. विषय कला अकादमीच्या दीनानाथ मंगेशकर सभाघरात संबंधान एक निवेदन. नमस्कार, हांव राजदीप नायक, गोंयचो एक नाट्य कलाकार. तुमकां निवेदन दिवपाक सोदता की आमची कला अकादमी जी आमच्या कलाकारांची पंढरी आशिल्ली ती रिनोवेट करपाच्या नांवान तिची दशा जाल्या अशें आमकां दिसता आणि हे आमी तुमच्या नदरेक हाडून दिवपाक सोदता. आशिया खंडान नावलौकीक मेळोवपी कला अकादमीचे थिएटर आवाजा येवजणे खातीर आनी एकॉस्टिका खातीर फामाद आसले. त्या आवाजा येवजणेची अवधी काय जाल्या. एकॉस्टीक सारकें नाशिल्ल्यान ह्या थिएटरान आवाज घुमता. 70 कोटी मोडून रिनोवेट केल्या ह्या थिएटरान आयज आमकां नाटक सादर करतना भाड्याची साऊंड सिस्टम हाडून सादर करचें पडटा. अशें कित्याक? आमी तुमकां विनंती करता, एक तर तुमी साऊंड सिस्टम जाग्यार घालची, नातर भाड्याचे जे आमचे कडच्यान पयशे वसूल करता तातूंत तरी आमकां सवलत दिवची. ह्या थिएटराच्यो लायट्स आदी खूब बऱ्यो आसल्यो, आतां त्यो काडून LED लायट्स घातल्यात, ज्यो खऱ्या म्हटल्यार नाटका खातीर अजिबात योग्य ना. ज्यो LED वापरतना आपोआप रंग बदलता, जशे तुमचे मिनिस्टर रंग बदलतात तसे. आदी आशिल्ले 1000चे स्पॉट काडून तुम्ही 100 वॅट्साचे पार घातले, ताचो उजवाड सारको पडना हेय जाग्यार घालचे. जो मुखावयलो पड्डो आसा तो आदी पूर्णपणान भितर वतालो, तो आतां अर्द्यारूच उरता. जाची आमकां कलाकारांक आडखळ जाता तोय सारको करचो. आदी नाटक सादर करतना आमकां कलाकारांक जाय तितले प्लॅटफॉर्म उपलब्ध आशिल्ले. आयज ते प्लॅटफॉर्म नाशिल्ल्यान नाटक सादर करतना त्रास जाता, तेय आमकां उपलब्ध करून दिवचे. ग्रीन रुमान आशिल्ल्या लायटीचे जायते पॉयंट्स चलनात. हालींच सारके केल्ले लायटीचे पॉयंट इतले बेगीन कशे पाड पडले हाचें अजाप दिसता. ग्रीन रुमान बायलांच्या टॉयलेटीन लायटी पेटनात, त्योय जाग्यार घालच्यो. आनी अश्यो कितल्योश्योच गजाली आसात ज्यो सारक्यो नात, त्यो सारक्यो करून दिवच्यो. निमणी एकूच मागणी करता, चार्ल्स कुरिया बाबाची कला अकादमी आमकां गोंयकारांक, गोंयच्या कलाकारांक दिल्ली
जिका आमी आमचे देऊळ म्हणटाले आनी प्रेक्षकांक आमचो देव म्हणटाले ती आमकां आसा तशी करून दिवची आनी ती तशी दितली अशें तुमी उतरूय दिल्लें त्या उतराक जागचें ना तर आमकां कलाकारांक ह्या कला खातीर रस्त्यार येवचें पडटलें आशा करता तुमी कलाकारांचें दुख्ख समजतले आनी जाता तितले बेगीन हाजेर तोडगो काडटले बरें मागून तुमचो राजदीप नायक एक नाट्य कलाकार तुमचे सगळे साक्षीन हांव कला अकादमीच्या जाणवणदाराक आनी सरकाराक सांगपाक सोदता प्रमोद सावंताक सांगपाक सोदता हे पयशे तुमच्या घरा कडचे न्ही आमच्या कश्टाचे पयशे जशी कला अकादमी आशिल्ली तशीच आमकां जाय पडटली गोंयचो कलाकार उठो न उठो राजदीप नायक कलाकार म्हणून सगळ्यांत फुडें आसतलो आनी तुमकां जाय तशी ही कला अकादमी परती जावची ह्या खातीर हांव आवडटलो देव बरें करूं कितलेशे तियात्रीस कलाकार आवाज करिना हांव मागतो सगळ्या कलाकारां कडेन की आवाज करुया आनी ही कला अकादमी चार्ज करुया आनी आमच्या भाऊसाहेब बांदोडकरान जी आमकां दिल्ली तशी करून घेवया देव बरें करूं